माझ्या लेजिस्लेचर डेच्यो सगळ्यात पयलीं उलोवणीत परबीं व्यासपीठाचेर आसात गोंय विधानसभेचे सभापती डॉक्टर गणेश गांवकर, खासा करून आमकां ह्या कार्यक्रमाक मार्गदर्शन करपाक आयिल्ले JM व्यास, द चान्सलर ऑफ द फॉरेन्सिक युनिव्हर्सिटी. व्यासपीठाचेर आसात अपोजिशन लिडर बाब युरी आल्लेमो, वायस प्रेसिडेंटाचे मिस्टर गोन्साल्वीस, ताच्या उपरांत आमचो सदानंद मळीक आनी बाब आमशेकर, दोनी एक्स मिनिस्टर्स, समोर आशिल्ले मानादीक सगळे माजी आमदार, माजी मंत्री, आतांचे आमदार, म्हणजे मोगाळ भाव आनी भयणांनो. लेजिस्लेचर डे हो फोरम खूब कमी राज्यांनी आसा, पण आमकां गोंय राज्यान आमच्या लेजिस्लेचर डे हो फोरम आसल्या कारणान लेजिस्लेचरांच्यो एक्स लेजिस्लेचरांच्यो सगळ्यो समस्या आमकां मांडपाक मेळटा आनी त्या निमित्तान आमचें मन उक्तें करपाची संद आमकां ह्या दिसाच्या निमित्तान मेळटा. आमी पळयता की वेरियस आमकां वेगवेगळे लेजिस्लेचर डेच्या निमित्तान हांगासर सगळे जाण हे एक्स MLAक परत एकदां विधानसभेत येवपाची आनी सगळ्या जाणांक मेळपाची एक व्हड संद हांगासर मेळटा. आमचे स्पीकर आनी आमची लेजिस्लेचर कमिटी ही इनिशिएटिव्ह घेता आनी दर वर्सा हो कार्यक्रम खासा असो आयोजन करता. हांव लेजिस्लेचर कमिटीचें बी खूब खूब अभिनंदन करता की त्या निमित्तान तुमी पुराय वर्सभर वेगवेगळ्यो तरी करस्पॉन्डन्स तेंच्या कडेन करता आसतले. तुमी एक म्हणजे आमी म्हणटा की रिटायर्ड लेजिस्लेचरांक परत एकदां उलोवपाची संद दिता आनी नवीन लेजिस्लेचर जर जावपाचें आसा तांच्या खातीर संद तुमी दिता. तुमी स्टुडंट पार्लमेंट हो कार्यक्रम जो ऑर्गनायज करता आनी त्या स्टुडंट पार्लमेंटाच्या निमित्तान वेगवेगळ्या कॉलेजींतल्या स्टुडंट्सांक म्हणजे पार्लमेंट्रीयन कसो आसचो, लेजिस्लेचर्स कसो आसचो हाची संद तुमी तांकां उपलब्ध करून दिता. म्हाका दिसता ही एक बरी एक्टिविटी तुमी दर वर्सा चलयता आनी त्या निमित्तान वेगवेगळे स्टुडंट्स ह्या एक्टिविटीक पार्टिसिपेट जाता. खूब कॉलेजीचे भुरगे त्या निमित्तान कोण स्पीकर, कोण CM, कोण अपोजिशन लिडर, कोण वेरियस विशय हेय बी त्या फोरमाचेर मांडटा. एक हाऊस स्पीकर आसतनाय पळोवपाक मेळ्ळी आनी हांव CM जाल्या उपरांतूय बी ह्या एक्टिविटीक वांटो घेवपाची संद म्हाका मेळ्ळी. म्हाका दिसता म्हाज्या पयलीं खूब जाणी वक्त्यांनी आपलें भाशण केलां आसतलें. हांव अपोजिशन लिडराकूय विचारतालो की अपोजिशन लिडराचें भाशण ताच्या पयलीं जालां. हांव आयल्या उपरांत दोतोर फर्दीन रबेलो आनी बाकीचे निर्मलाताई सावंत आसतले किंवा राजाराम गोन्साल्वीस, बाब प्रकाश वेळीप हांचें उलोवप हांव येयल्या उपरांत जालें. गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा. वॉट एवर म्हणजे गोंयच्या चलण घडणीत ज्या वेळार सरकारांत आयल्या, सत्तेत आयल्या, तांच्यांनी गोंयच्या विकासा खातीर ही वेगवेगळी कामां केल्या आनी आतांचें गव्हर्मेंट इट इज अ कंटिन्युअसली करीत आसा. आमी पळयता की गोंयच्या विकासा खातीर म्हणटा आसतना वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो आयदर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्यो सातत्यान सरकाराक करीत आयिल्ले आसा. आमी पळयता की लेजिस्लेचरचें काम की नवीन कायदे करप, आसा त्या कायद्यांनी सुदारणा करप हें काम सातत्यान आमी सगळ्या जाणांनी आमी एसेंब्लीत आसतना आमी सातत्यान केलां. म्हणून आमी पळयता की उदरगती कडेन वयता आसतना वेगवेगळी कामां ही गोंयांत केल्या आनी आमी जशें म्हणटा की काही सायड इफेक्ट हे आमकां भोगचे पडपाक लागले. हांव ना म्हणना, कारण ज्या पद्दतीन गोंय राज्याचें इंडस्ट्रियलायझेशन जाल्ल्या प्रमाणे आनी मायग्रन्सी गोंयांत ज्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणात वाडत गेल्या त्या पद्दतीन गोंयचे लोक थोडेशे सफर जाल्या म्हणपाक कांय हरकत ना. कारण आमी तशें पळयता की इंडस्ट्रियलायझेशन हें 2000 सालांत तर खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्रीच्या बरोबर बाकीची इंडस्ट्री गोंयांत वाडल्या आनी